तर अशें म्हणटा वृंदावनदास ठाकूर सांगता की वैष्णव गौडीय वैष्णव खास करून तांकां दोन तिथी आसा ती खूब म्हत्वपूर्ण आसा. तर पयली म्हणजे ती आसा ती गौर पौर्णिमा आनी दुसरी नित्यानंद त्रयोदशी. आनी जे भक्त हे दोन तिथीचें पालन करता जाल्यार तेचे ह्यो मनयता, हे फेस्टिवल करता, तांकां सहज रोखडोच कृष्ण प्रेम सगळें प्राप्त जाता. त्या खातीर चैतन्य महाप्रभू बद्दल लिला आयकप, तेचे बद्दल कथा करप खूब गरजेचें आसा. आमकां याद आसा आमच्या जेन्ना आमी सेंटरान रावताले, एक म्हयनो आमी चैतन्य महाप्रभूची स्तुती, खास करून चैतन्य महाप्रभूची जी सुंदर भजन आसा ते म्हणटा, नव गौर वरम, तेचे बद्दल आमी सद्दां सकाळचे सद्दां म्हणटाले. आतां सगळे कोणाक वेळ आसा ते सुरू करूं शकता. गौर पौर्णिमेचे एक म्हयनो पयलीं ते सुरू करूं शकता. तर थोडक्यान आयज आमी जे सांगपाचें आसा ते चैतन्य महाप्रभूचें प्राकट्य, म्हणजे कशें ते अवतरीत जाले आनी तेच्या फुडें तेची बाल लिला, ल्हानपणी आसतना चैतन्य महाप्रभून कितें कितें लिला केले तेचे बद्दल उलोवपाचें आसा. तर अशें म्हणटा चैतन्य महाप्रभू येवपाचें कारण खूब आसा आनी तो येवच्या पयलीं तेणी आपले खुबशे पार्षद तेणी थंयसर धाडलेले आनी खूब पयलीं पयशी माधवेंद्रपुरी, अद्वैताचार्य, खूब हरिदास ठाकूर हे पयलीं येयल्लेले, अवतरीत जाल्लेले. आनी चैतन्य महाप्रभू अशें म्हणटा की रावलेले की केन्ना ते हरिनामाचो प्रचार, खास करून देवाचे जे हरे कृष्ण महामंत्र आहा तेचो प्रचार करपा खातीर हांगा अवतरीत जावपाक जाय म्हणून. तर तेजे फाटली कितें कितें आसा तेचे बद्दल जस्ट पळोवया. तर नवदीप अशें म्हणटा की नवदीपान खुबशे लोक अशे पुण्यवान आशिल्ले, तरी आसतना तांकां एक तरेचो अहंकार आशिल्लो की जेन्ना ब्रह्मा कळ्ळें की देव स्वता श्री चैतन्य महाप्रभू हांगा अवतरीत जावपाचे आसा, तर नवदीपान तेणी खुबशे ज्ञान, म्हणजे सरस्वती देवीची कृपा भरपूर आसली. सगळे व्हडले विद्वान आनी पंडीत आशिल्ले, तांकां ज्ञानाची कमी नासली. म्हटल्यार कितें जाल्लें की इतलो ज्ञान आसलो तेंचे कडेन, तांकां अहंकार येयल्लो की आपूण सगळें जाणा. त्या खातीर ते चडशे देवाची भक्ती सोडून भौतीक वस्तूचेर फोकस करताले आनी कितले ते नाका कार्य, खास करून लोकांची घरांची लग्नां करप, नाल्यार कुत्र्यांची सगळ्या केन्ना माजरांची लग्नां करप, आनी जो मनशांचो जो उद्देश आसा ते विसरून गेल्लेले. आनी इतले अशें म्हणटा जेन्ना चड ज्ञान आसपूय बरें न्हू, कित्याक चड ज्ञान आसतना मनीस अहंकार जाता, ताका अहंकार येता. तर अशेंच तेंच्या वैष्णव समाजान वैष्णवांचे प्रतिनिधीक अद्वैत आचार्य आशिल्ले. अद्वैत आचार्य सद्दां तेंचे नामस्मरण चलताले, कीर्तन चलताले. म्हटल्यार ते जेन्ना पळयता की देवाचे नाम सोडून बाकीचे सगळे लोक आसा ते बाकीच्या कार्यान, खास करून भौतीक वस्तून लागलेले आसा, तर तेंची मनानसून किळचोर, मनानसून इच्छा जाता की देवान स्वता कृष्ण येवचे आनी हांगासर देवाचे नामाचो प्रचार करचो म्हणून. आनी त्या खातीर ते अशें सदांच मनान चिंत्ताले की कितें करूं हांव अशें ते की देव स्वता हांगा प्रकट जातलो. आनी अशें म्हणटा तेन्ना ते शास्त्र वासी आसले, तांकां एक असो श्लोक प्राप्त जाता, तांकां मेळटा, आदाळटा, ज्या श्लोकान बरयल्लें आसता, जर कृष्णाक कोण इल्लेशें उदीक आनी तुळसी पत्र शालिग्रामाक दिता, शालिग्राम शिलाचेर इल्ले गंगाचें उदीक आनी तुळसी पत्र घालता, जाल्यार देव इतलो खूश जाता की आपणाक स्वताक दिता, तो स्वता जे भक्तांक आधीन करता. तर तेणी चिंतलें जर आपूण सद्दां शालिग्राम शिलाचेर गंगाचें जल आनी तुळसी पत्र अर्पण करीत जाल्यार ते प्रार्थनान आपूण स्वता देवाक सरी हांगा रावूंक शकता अवतार जावं म्हणून. तर तशेंच अद्वैताचार्यान केलें. अद्वैताचार्य कितें करता, तर सद्दां तो तुळसी पत्र आनी गंगा जल शालिग्राम शिलाचेर घालतालो आनी त्याची जी पुकार आशिल्ली देवाक उलो मारपाची इतली व्हडली आसली की अशें म्हणटा हे जितले हांगाचे ब्रह्मांडाचे सगळे लेयर्स आसता ते सगळे फोडून गोलोक वृंदावन कृष्णाच्या चरण कमला कडेन पावले आनी ताका सांगलें की येवकार दिवपाक आपयलो की हांगा तुमी प्रकट जाया म्हणून. तर अशी अद्वैताचार्याचे खास करून उलो मारल्या म्हणून एक कारण आसा चैतन्य महाप्रभू हांगा प्रकट जावपाचो. आनी आमी जाणा की श्रीला वृंदावनदास ठाकूर सुंदर बरयता की चैतन्य महाप्रभू कडेन जेन्ना प्रकट जावपाचें असलें तेन्ना ते योग्य वेळ पळयताले. तर चैतन्य महाप्रभूचे जे वडील आसा जगन्नाथ मिश्रा आनी तेची आई सची माता, तर जेन्ना अद्वैताचार्याची पुकार नाल्यार तेंची आव्हान आयकून चैतन्य महाप्रभून निश्चय केलो की हांगा प्रकट जातलो. तर तेंचे जगन्नाथ मिश्रा जेंचे वडील आसले तेंचे त्या काळजान पयलीं प्रकट जाता आनी तेंच्या काळजानसून तो सची माता तेंच्या बायलेच्या काळजान वयता. तर आमी पळोवपाक जाय चडशे जे भगवंताचे अवतार आसा ते सादारण जे लोक जन्माक येता तशें जायना. म्हणजे शुक्राणू
जाल्यार संबंध करून तशें जायना, ते काळजानसून काळजान जेन्ना कृष्ण सर जन्माक येता तेन्ना सर ते वसुदेवाच्या काळजान प्रकट जाता आनी मागीर देवकीच्या काळजान वयता. तशेंच हांगासरूय ते जगन्नाथ मिश्राच्या काळजान पयलीं प्रकट जाता आनी जेन्ना सची माताच्या काळजान वयता तेन्ना तेंचें शरीर दिव्य जाता. तांकां अनुभूती येता की असो तेज आसा की तांकां कळटा की हांगा स्वयं भगवान आमच्या हितून प्रकट जाल्लेलो आसा, आमच्या गर्भान आसा म्हणून. आनी तांकां घरान केन्ना केन्ना अशें दिसतालें की खुबशे देवी देवता येवन सर तेंचेर प्रार्थना करता. तांकां अनुभव जातालो की कोण दिव्य पुरुश येताले आनी देवाची अशी याचना करता, देवा स्तुती करताले, देवाची प्रार्थना करताले. तांकां अशी दिव्य लिला सदांच दिसताले. आनी जेन्ना वेळ येयलो असो म्हणटा चैतन्य महाप्रभू गौर पौर्णिमाच्या दिसा जी आतां 18 तारखेक येवपा त्या दिसा जेन्ना प्रकट जाले तर तेणी अशी रचना केली. ते दिसा एक चंद्रग्रहण आशिल्लें आनी अशें म्हणटा की जो चंद्रग्रहणान राहू चंद्राक खाता म्हटल्यार हांगासर जेन्ना चंद्राक खावपाचें एक कारण आशिल्लें की गौरचंद्र जो चैतन्य महाप्रभू स्वता प्रकट जावपाचो आसलो तो दुसरो चंद्र जो मळबान आहा तेची गरज नासली म्हणून राहू ताका खाता. आनी ग्रहण जेन्ना आसता तेन्ना भारतांत तरी अशी प्रथा आसा की प्रत्येक व्यक्ती समाजांतले सगळे लोक जे आसा खास करून हिंदू देवाचें नाम स्मरण करता, गंगेन वचून न्हांवपाचें आसता. तर त्या जाग्यार त्या दिसा सगळ्या आख्ख्या वाठारान लोक कितें करताले, देवाचें नांव घेताले. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. इतलेंच न्हू, फक्त हिंदू न्हू, सगळे हिंदू देवाचें नांव घेता ते बाकीचे मुस्लीम आनी बाकीचे सगळे जाण देवाचें नामस्मरण नामस्मरण घेवपाक लागले. तर अशें दिव्य वातावरणान श्री चैतन्य महाप्रभू प्रकट जाता. तर तेणी जन्मांतान दाखयल्लें दिलां की आपूण कित्या खातीर हांगा अवतरीत जाला. तेणें दाखोवन दिलें की आपलो प्रमुख उद्देश कितें आसा, नाम संकीर्तन, हरिनाम संकीर्तन, आनी तेणी हें दाखोवन दिल्लेलें. तर थोड्योश्यो लिला आमी पळोवया. अशें म्हणटा चैतन्य महाप्रभू जेन्ना प्रकट जाले तांकां वेगवेगळ्या भक्तांनी वेगवेगळी नांवां दिलीं. तेची जी आवय आसा सची माता, कित्याक चैतन्य महाप्रभूचो जन्म एक निमाच्या झाडाच्या सकयल जाल्लो, तर तेचे तेणी प्रेमान ताका नांव दिलो निमाय म्हणून. तर तेचो आवयचो म्हणजे तेचो आजो आसा, आवयचो बापूय आशिल्लो निलंबर चक्रवर्ती म्हणून. तर निलंबर चक्रवर्तीन तेची राशी बीन सगळी पयली, तेची एस्ट्रोलॉजी पयली, सगळे कुंडली पयली आनी कळून येयलें की हो सादारण व्यक्ती न्हू म्हणून. तो हो आसा तो एक दिव्य पुरुश आसा आनी तो आख्ख्या संवसाराचो भार घेतलो आनी तेचे खातीर नांव दिलें विश्वंभर म्हणून. तेच्या फुडें अशें म्हणटा शेजारच्यांनी बायलांनी ताका प्रेमान ती, कित्याक हो गौरो आशिल्लो ताका ती गौर हरी म्हणटाली. अशी करून ताका वेगवेगळी नांवां दिता. फुडें अशें सांगता की एक थंयसर पंडीत येता आनी दुसरो तो सांगता की हो जो आसा तुमचो भुरगो आसा तो सादारण भुरगो न्हू, तो साक्षात भगवंत, तो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान नारायण म्हणटा. आनी तो सगळे तेची कुंडली बद्दल कितें कितें करतलो सांगता. तो सगळ्या लोकांचो उद्धार करपाक येयला. म्हटल्यार एक वस्तू तो सांगिना आनी ती म्हणजे तो संन्यास घेतलो हें सांगिना. तो बाकी सगळें सांगता तो की हो ह्या मंगलान अशी घोशणा आसली की एक राजा येवपाचो आसा आनी होच तो राजा म्हणून सांगता की तो सगळ्या जगार देवाचे नांवाचो प्रचार करतलो. हाच्या फुडें जेन्ना अशें म्हणटा की ल्हानपणीसून जेन्ना भुरगीं आसता तेंची बंगाला एक क्रिया, खूब जाग्यार तशी एक क्रिया जाता की ल्हान भुरग्याक कितें आवडटा तेचे बद्दल भुरग्यांक एक संदी दिता ती चुनाव करपा खातीर. सो चैतन्य महाप्रभू फुडल्यानूय खुबशे वस्तू थेयल्लेले, जशे खावपाच्यो वस्तू आसल्यो, मागीर दागिने आशिल्ले, ज्युवेलरी आशिल्ली, मागीर अस्त्र शस्त्र आशिल्ले आनी कुशीक एक श्रीमद भागवतम सर दिल्लो. आनी अशी प्रथा आसता की ल्हान भुरग्याक धाडटा थंयसर, तुका कितें आवडटा तें घे म्हणून सांगता. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना ल्हान भुरगो आसता तो असो पांयार चलत चलत वयता थंयसर आनी सोमतो श्रीमद भागवतम हातीन घेता आनी ताका वेंग मारता, घट धरता. तर ल्हानपणीसून सर चैतन्य महाप्रभून दाखयल्लें की आपूण कित्याक येयला हांगा, श्रीमद भागवतम जे आसा तेचो प्रचार करपा खातीर येयला. तेच्या फुडें अशें म्हणटा की ल्हान भुरगीं आसता तेन्ना रडटा. म्हटल्यार हो जो बालक आसलो जेन्ना रडटालो चैतन्य महाप्रभू, तर सादारण बालका भाशेन कितें ताका खावंक दिलें जाल्यार ओगी रावनासलो. पूण जेन्ना कोणूय ताका हरे कृष्ण महामंत्र देवाच्या नांवाची स्तुती करतालो, कीर्तन करतालो, तेन्ना तो बालक आसलो तो ओगी रावतालो, चैतन्य महाप्रभू ओगी रावतालो. तर सगळ्या शेजाऱ्यांक कळलेलें की चैतन्य महाप्रभू जेन्ना रडटा, निमाय जेन्ना रडटलो तर कितें करपाक जाय, हरे कृष्ण कीर्तन करपाक जाय. आनी जेन्ना तो कीर्तन करतालो चैतन्य महाप्रभू ओगी रावतालो आनी ताळयो मारतालो. मातसो व्हडलो जालो तेन्ना भायर धांवन वयतालो किर्तनानसून आनी भायर ताका कितें मेळटा तशें, जशें रसगुल्ला मेळ्ळो,
फ्रुट्स मेळ्ळी ती घेवन येता आनी कोण किर्तनाक बसला तांकां वाडटालो. तर आमी सगळ्या इस्कॉना अजून मेरेन ती प्रथा पालन करता. ज्या जाग्यार आमी कथा किर्तन करता आमी कितें प्रसाद दिता. तर चैतन्य महाप्रभून सगळें हांगर दाखयलां की जेन्ना किर्तन चालू आसता त्या भक्तांक प्रसाद दिवपाक जाय. अशें म्हणून फुडें जेन्ना 4 म्हयन्याचो सुमार जालो तेन्ना तेंच्या आंगणान एक व्हडलो सोरोप येता. अशें म्हणटा हो जो सोरोप आसलो स्वता अनंत शेष आशिल्लो जो आपले स्वामीचे दर्शन घेवपा खातीर येयल्लो. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना ते सोरपाक पळयता ल्हान भुरगीं सोरपाक सहज घट धरता तर तो घट धरपाक लागता आनी तो सोरोप पळोवन वचूंक सोदता पूण निमाय जो आसा घट धरता आनी तो सोरोप व्हडलो आसता ताका अशें फूल कॉयल करता आनी निमाय आरामात न्हिदलो आसता. पूण जेन्ना तेचो बापूय तेचो आवय बापूय पळयता तेन्ना ते भिवपाक लागता की कितें जालें काय म्हणून आपल्या भुरग्याक हो सोरपान धरला आनी ते व्हडल्यान आड्ड्यो मारपाक लागता आनी तेंचे व्हडले मंत्र घेवंक लागता. हे गरुडा गरुडा वाचे वाचे म्हाज्या भुरग्याक हांगा सोरपान धरला म्हणून सांगता. आनी जेन्ना तेचे आई बाबा आनी बाकीची शेजारी भियाल्ली ती पळोवन कितें करता की गरुडाचे मंत्रय ते चॅन करताले म्हणून चैतन्य महाप्रभू ते सोरोप आसता अनंत शेष आसता तो सोडटा आनी तो वचपाक लागता. म्हटल्यार ल्हान निमा आसता कितें करता परत त्या सोरपा फाटल्यान धांवता आनी कितें करता घट धरता आनी परत ताका वेंग मारता आनी तो अनंत शेष परत धांवन वयता म्हणजे सोरोप तो वयता. तर ही लिला तेणें केली की सुंदर दाखयलें की अनंत शेष जो आसा त्याच्या व्हडल्या भावाच्या रुपान सरी जो विश्वरूप आसा त्याच्या बद्दल हांवें उल्लेख करूंक ना. तर हांकां सची माता जगन्नाथ मिश्राक 8 चेडवां जाल्लेलीं आसता आनी 8 चेडवां ती एका फाटल्यान एक मरत रावता आनी 8 चेडवां जावन 9वो जो चेडो जाता तो आसता विश्वरूप तो स्वता अनंत शेष बलराम आनी जो 10वो आसा तो चैतन्य महाप्रभू ताका विश्वंभर म्हणटा. तर त्याच्या फुडें हांगासर अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू हरे कृष्णा महामंत्र करता तेन्ना ते खूब आवडटाले. तर त्यांच्या आंगणान एक दीस 2 असे व्यक्तिमत्व येता आनी ते पळयता की त्याची आवय जी आसा सची माता की चैतन्य महाप्रभू सदां आभूषण घालताली म्हणजे भांगार घालताली. तर 2 जाण व्यक्ती येता आनी ते भुरग्याक उखलता आनी म्हणटा ए बाबू म्हणटा यो म्हणटा आमी तुका अशें खावपाक दिता गोड गोड खावपाक दिता आनी तुका व्हरता म्हणून. तर हे 2 चोर आसता आनी तेंच्या मनानसून ती आभूषणां जी भांगार घातलेले चैतन्य महाप्रभूच्या आंगाचेर ते चोरपाची इच्छा आसता आनी ते चैतन्य महाप्रभू आपल्या खानाचेर एकटो बसयता आनी असो व्हरता आनी तुका रसगुल्ला दिता म्हणून ताका मोव दिता आनी वयता वयता म्हणटा आमी या घरा या की कोणाक शेजारीक नाल्यार वाटेर लोकांक डावट येवंक जायना म्हणून. आनी ते चिंत्ताले की आमी एका जाग्यार वयतले आपल्या अड्ड्यार वयतले आनी थंय तेचे भांगार चोरतले आनी ताका परत सोडटले म्हणून. म्हटल्यार जाता कितें जे जेन्ना चलता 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 खूब वेळ जाता आनी तांकां जेन्ना चिंत्ता ते घरा म्हणजे आपल्या अड्ड्याचेर पावले तर पळयता की चैतन्य महाप्रभू जे निमाय पंडीत जगन्नाथ मिश्राचे घर आसले ते घरा फुडल्यान आसले आनी ते आश्चर्यचकीत जाता अशें कशें जालें काय म्हणून. आनी ते भियाता जगन्नाथ मिश्रा आनी तेची आवय सची बीन सगळी चिंतपाक पडलेली की कितें जालें काय म्हणून आपलो चेडो खंय गेलो काय म्हणून. आनी तेंचे त्रास पळोवन चैतन्य महाप्रभू अशी लिहिला की चोर हाडून ताका तेच्या घरा फुडल्यानूच सोडटा आनी चोर भियाता की आतां आपूण सांपडले दिसता म्हणून ते पळपाक लागता. आनी चैतन्य महाप्रभू कितें म्हणटा की हे चोर बरें म्हणटा आपण असो भोवडून हाडला आनी आपण बरें खावपाक सुरया दिला आनी जगन्नाथ मिश्रा बीन तांकां कितें तरी बक्षीस दिवंक सोदतालो गिफ्ट दिवपाक सोदतालो आनी तांकां दिसता की हे म्हाका मारतले म्हणून ते पळोवन वयता. तर अशी दिव्य लिला करता चैतन्य महाप्रभू भोंवपाक जाय आसलें म्हणून तांणी अशी दिव्य लिला केली की सगळ्याक असो आख्ख्या बाजारान तो भोंवन येयलो आनी परत आपल्या घरांत ताका त्या चोरांनी हाडून पावयलो. अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू तेचो बापूय केन्ना केन्ना ताका सेवा दितालो अशें अशें कर म्हणून तूं हें कर तें कर कितें कितें करपाक जाय तें सांगतालो. तर एक दीस तेचो बापूय सांगता की एक काम कर घरा वच भितर वच आनी एक पुस्तक घेवन यो म्हणून. तर चैतन्य महाप्रभू बेगीन आपल्या जगन्नाथ मिश्राचें आयकता आनी बेगीन बेगीन धांवन वयता. म्हणटा जेन्ना तो धांवन वयतालो ताका पायंजण जी पायल आसता तेचो आवाज येता पायंजणाची आनी तो म्हणटा हेच्या पांयान तरी पायल घातलेलें ना आनी ताका आवाज कसो येता काय म्हणून चिंतता. आनी इतलेंच न्हू फुडें भितर पळयता की सगळ्या वण्टींचेर विष्णूचे पदचिन्हाचे कृष्णाच्या पदचिन्हाचे मार्क आशिल्ले. तर तेचो बापूय चिंतपाक पडलो हे अशें कशें जालें काय म्हणून. आनी मागीर तेणी निश्चय केलो की म्हाका दिसता आमच्या घरान जे विग्रह आसा शालिग्राम शिला आसा दामोदर आसा तो हांगासर लिला करता आनी तेचे हे पांय लागला आनी थंय निमाय आसलो धाकटो तो हांसपाक लागलो कित्याक हे पांय चिन्ह कोणाचे तेचे आसले म्हणून. तर अशी दिव्य लिला करतालो आनी सची माता आनी जगन्नाथ मिश्राक खूब आनंद दितालो. हाच्या फुडें अशें म्हणटा तेंच्या घरान एक ब्राह्मण येता आनी हो ब्राह्मण सादारण नासलो तो आपल्या गळ्यान एक विग्रह घालून आशिल्लो आनी बाल गोपालाची मुर्ती घेवन सगळ्याक भोंवतालो विग्रह घेवन भोंवतालो.
आनी जें कितें खावपाचें आसलें तो सदां ताका भोग दाखोवनूच खातालो. तो जेन्ना जगन्नाथ मिश्राच्या घरा येता तेन्ना जगन्नाथ मिश्रा म्हणटा तुमी तुमची कशी सेवा करूं. आनी तो सांगता आपूण म्हणटा आपणी स्वता रांदूंक ना जाल्यार खायना म्हणटा, आपूण स्वता रांदता आनी ते म्हणटा ते भोग जेन्ना आपूण बाल गोपाल आपल्या गोपालाक दाखयल्लो तेन्नाच आपूण खातलो म्हणटा. तर जगन्नाथ मिश्रा ताका आपले किचन जें आसा स्वयंपाक घर आसा तें दिता म्हणटा, साफ करून दिता आनी हांगा रांद म्हणटा तूं आनी तुज्या गोपालाक भोग दाखय आनी तूं खा म्हणटा. आनी तो रांदता आनी सुंदर खीर करता थंयसर आनी ती भोग गोपालाक लायता. आनी जेन्ना तो मंत्र म्हणटा की हे कृष्णा, जर आमी मंत्र जेन्ना म्हणटा आसतना नमो ब्राह्मण देवाय गो ब्राह्मण हिताय जगत दिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः आमी कृष्णाक आफयता. जेन्ना तो असो मंत्र म्हणपाक लागता कितें जाता की निमाय जो आसता तो धांवून येता आनी ती खीर खाता. तो म्हणटा आरे कितें केलें, ल्हान भुरग्यांक कितें हाय हाय म्हणटा, व्हडल्यान आड्डे मारता, कितें केलें काय म्हणटा. तो जगन्नाथ मिश्र धांवून येता आपल्या चेड्यान म्हणटा हे जे अन्न आसा म्हणजे भोग आसा तो अर्पण करता देवाक तो खाल्लो म्हणटा आनी ताका मारपाक धांवता. निमाय ल्हान आसतना असो पळोवन वयता. तर अशें सुंदर लिला करतालो. त्याच्या फुडें परत तो म्हणटा आपूण आतां उपाशी आहा म्हणजे आपूण देवाची इच्छा आसा आयज काय खावपाचें ना. तो जगन्नाथ मिश्रा म्हणटा ना ना तूं परत रांद म्हणटा. तो परत बाबडो रांदता, सगळें किचन ताका साफ करून दिता, परत रांदता, परत भोग अर्पण करता. परत जेन्ना मंत्र म्हणटा तेन्ना निमाय आसता तो परत धांवून येता आनी तो भोग खाता. आनी ताका कळना कितें जालें, परतो तो हाय हाय म्हणटा, आपूण हें जालें म्हणटा. हो म्हणटा ल्हान भुरगो आसा तो स्वता देवाक जो भोग अर्पण केलो तो खावपाक सोदता म्हणटा, तर कितें करया काय म्हणटा. तर जगन्नाथ मिश्र ताका परत पांयां पडटा. तो म्हणटा ना ना देवाची इच्छा आसा आयज आपूण उपाशी रावपाचें तर आपूण उपाशी रावता, आयज काय खायना म्हणटा. पूण तेन्ना तेचो निमायचो व्हडलो भाव आसा विश्वरूप येता आनी विश्वरूप इतलो सुंदर आसता की तो सरी याचना करता ब्राह्मणांक की तूं एक काम कर, तूं हे घे म्हणटा, भोग घे म्हणटा, परत रांद म्हणटा आनी अर्पण कर. तर आतां जगन्नाथ मिश्र निमाय आसता परत परत भोग खाता म्हणटा ताका एका रुमान बंद करून घातलेलो. पूण आनी तो न्हिदलेलो सरिया. पूण चैतन्य महाप्रभू अशी लिला करता की जेन्ना तो परत रांदता आनी परत भोग अर्पण करता सगळी घरांतले लोक न्हिदलेले म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू निमाय रुपान जागो जावन येता आनी परत तेचो भोग खाता. आनी तो जेन्ना हाय हाय म्हणटा तो म्हणटा हाय हाय कित्याक म्हणटा काय म्हणटा, तूं म्हाका परत परत आफयताय आनी हांव जेन्ना खाता तेन्ना तूं हाय हाय म्हणटा अशें कित्याक म्हणटा काय म्हणटा. आनी ताका आपलें दिव्य रूप दाखयता की आपूण कृष्णा म्हूण दाखयता. तर ताका आपली खरी स्थिती कितें आसा आपूण कोण तें ताका स्वरूप दाखोवन दिता. तर हो जो ब्राह्मण आसता तो सादारण ब्राह्मण नासता. तो फाटल्या जन्मान सरिया कृष्ण लिलेन असो सगळ्याक भोवात आसलेलो आनी कृष्णाची भोग म्हणजे जे खातालो प्रसाद तो ब्राह्मणांक प्राप्त जातालो. तर हांगासरिया चैतन्य महाप्रभू ताका वरदान दिता की आपूण जेन्ना कितें खातलो तर तूं यो म्हणटा आपल्या घरा आनी आपूण तुका तो महाप्रसाद सदांच दितलो. म्हटल्यार एक अट घालता की तूं हे लिला जाल्यार ती कोणाक सांगू नाका. तर तो इतलो खूश जाता, ती खीर आसली ती तोंडानूच न्हू आपल्या सगळ्या आंगाचेर रगडटा खावपाक. आनी जेन्ना जगन्नाथ मिश्र आवाज आयकून उठ्ठा आनी पळयता आनी विचारता कितें जालें काय म्हणटा. परत तेणी आपल्या चेड्यान खाल्ली काय म्हणटा. ना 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 म्हणटा आतां ह्या फावटी जी आपली भोगा अर्पण केल्लो देवाक तो सारको जाला म्हणटा. म्हटल्यार मनांतल्या मनान तो ब्राह्मण इतलो खूश जाता की आपणाक कृष्णाचें दर्शन गावलें आनी इतले तो चिंतूंक लागता की तुमकां खबर ना तुमच्या घरान जो चेडो आसा तो साक्षात कृष्ण आसा म्हणून. आनी तो ताका सांगलेलें निमायन की सांगू नाका म्हणून ताका तो सांगूय शकना. म्हटल्यार मनांतल्या मनान तो इतलो खूश जाता की जगन्नाथ मिश्र आनी सची माताजेचें भाग्य चिंतून चिंतून तो खूब खूश जाता सारको. तर अशी हे लिला करतालो. हेच्या फुडें अशें म्हणटा तो खूब मस्ती सरिया करता. जसो कृष्ण नटखट आशिल्लो तो निमाय सरिया खूब मस्ती करतालो. ल्हानपणीसून सरिया जेन्ना तो गंगाचेर न्हांवपाक वयतालो तर तो खूब लोकांक त्रास करतालो. ब्राह्मण जर जेन्ना गायत्री मंत्र म्हणपाक जेन्ना उदकान वयताले तो पोनाकसून पांयांक ओडटालो हेंचे आनी ते ब्राह्मण बाबडे सकयल पडटाले. केन्ना केन्ना ते ल्हान ब्राह्मण जेन्ना गंगानसून न्हांवन भायर येताले तो चैतन्य महाप्रभू ती रेंव काडटालो, माती काडटा तेंचे शरिराचेर मारतालो की परत तांकां वयचें म्हणून. अशी खूब नटखट लिला करतालो. केन्ना केन्ना ती चेडवां भोग घेवन येताली आनी शंकराची पुजा करपा खातीर ते सामान घेवन येताले. तर तो म्हणटालो हे सगळे सामान हाडलाय ते एक काम कर म्हाकाच दी म्हणून, कित्याक हांव तुमच्या शंकराचो स्वामी म्हणून तेंचे सगळे खातालो. आनी जर कोण चेडवां ती जी म्हणजे अविवाहीत जी तेंचें लगीन जावंक ना ती चेडवां जर ते भोग दिना तर तांकां म्हणटालो तुमकां आपूण श्राप दितलो की तुका एक म्हातारो दादलो मेळटो ताचे कडेन तुजें लगीन जातलें आनी त्या म्हाताऱ्या दादल्याक पयलींसून 2-3 बायलो आसतल्यो तशा दादल्या कडेन तुजें लगीन जातलें. तर अशें श्राप आयकून ती भियाताली आनी ताका मागताले दिताले. अशी दिव्य लिला करतालो की सगळ्यांक आनंद जातालो.
जरी अशें दिसतालें भायरसून की लोकांक त्रास जाता, म्हटल्यार लोक रावताले केन्ना चैतन्य महाप्रभू येतलो, केन्ना निमाय येतलो आनी अशी लिला करतलो की आमकां आनंद जातलो. ती चेडवां सगळ्या मनांतली खूब खूश जाताली. आनी मागीर जेन्ना तांकां तो चेडवां ती भोग दिताली तेन्ना तांकां वरदान दितालो की तुमकां बरो घोव मेळटलो आनी तुमकां बरी संतान सगळी जातली म्हणून. तशी तो दिव्य लिला करतालो. केन्ना केन्ना तो स्कुलाक सद्या वचनासलो आनी सदांच तो न्हांवपाक गंगार वयतालो. म्हटल्यार जर घरा विचारलें ताका स्कुलान वयता तो घरा सांगतालो आपूण स्कुलान गेला म्हणून. तर एक दीस तेचे थोडी ब्राह्मण आसता तेजे हें करता की आमकां हांगा तो गंगाचेर येवन सटयता. तर तेच्या बापायक जगन्नाथ मिश्रा व्हरून कंप्लेन करता की तुजो भुरगो आसा म्हणटा स्कुलाक वयता म्हणटा पूण स्कुलाक वचना तो. तर जगन्नाथ मिश्रा म्हणटा ना ना सकाळी तो कपडे घालून गेला, बॅग घेवन गेला, तो स्कुलाक गेला आसतलो आपूण पळयता म्हणटा. तो म्हणटा ना ना गंगाचेर आसा म्हणटा. तर हे ती चेडवां आसता थोडी ती आयकता आनी ती धांवून वचून निमायक सांगता की तुजो बापूय येता म्हणटा, हातीन बडी आसा म्हणटा, तुका मारतलो, कितें तें कर म्हणटा. तर निमाय धांवून दुसरे वाटेनसून वयता, स्कुलाची जी वाट आसता ती वाटेन परत येता आनी वाटेक ताका बापूय मेळटा. आनी बापूय विचारता तूं खंय गेल्लो काय म्हणटा. तो म्हणटा स्कुलाक गेल्लो. आनी हातीक बीन सगळी शाई ल्हान, हरशी तो स्कुलाक वचकूच नासलो. तर शाई बीन ल्हान आसता आनी बापायक दिसता खरोच बाबडो स्कुलान गेल्लो दिसता म्हणून. तर अशी दिव्य लिला करतालो की कोणाक कळत नासलें तो कितें करता तो. तशी ल्हानपणीची चैतन्य महाप्रभूची खूब दिव्य लिला आसा. त्याच्या फुडें अशें म्हणटा की तेंच्या ब्राह्मण जेन्ना एक वस्तू खास करून जेन्ना रांदता त्यो मडक्यो तो भायर उडयतात. ते परत मडकी वापरिनात. ते एक मडकेन रांदले ते परत दुसरे फावटी ती वापरिना. तो अशे भायर उडयल्ले मडकेचो एक ढेर आशिल्लो आनी तेन्ना निमाय वयता आनी ते एका ढेराचेर बसता. आनी तेन्ना तेची आवय येता आनी म्हणटा हे कितें काय म्हणटा, तूं ह्या ढेराचेर कित्याक बसला, एक काम कर तूं सकयल देंव. तो म्हणटा आपणाक कशें कळटलें काय म्हणटा कितें बरें काय कितें वायट तें, तूं जर आपणाक सारकें शिकयना. तर हांगा कितें जाल्लें की जेन्ना ह्याच्या मदीं सरिया तेचो व्हडलो भाव आसता तो संन्यास घेवन गेल्लो आसता. तर तेची लिला हांवें सांगूंक ना. त्या खातीर हेंकां सगळ्या भंय आसलो की आपलो चेडोय संन्यास घेतलो म्हणून. त्या खातीर ताका स्कुलाक वचोंक दिनासले. आनी चैतन्य महाप्रभू सांगूंक सोदतालो जर आपणाक ज्ञान तूं दिना जाल्यार आपणाक कशें कळटलें कितें सारकें आनी कितें ना तें म्हणून. तर अशी ही लिला केल्ली. त्याच्या फुडें चैतन्य महाप्रभू जगन्नाथ मिश्रा वांगडा अशी म्हाका दिसता आयच्या ह्या भागात आमी आयज रावलेलो बरें दिसता. अशी खुबशे दिव्य लिला आसा ज्यो ल्हानपणीसून चैतन्य महाप्रभू करतालो. म्हटल्यार तेचो प्रामुख्य उद्देश आशिल्लो की कशे आपले भक्त आसा तांकां कसो आनंद दिवपाचो म्हणून. म्हाका 5 मिनटांचो ओके आनी एक लिला घेवंक शकता. मागीर फुडें जरी तो ल्हान आशिल्लो म्हटल्यार तो खूब दिव्य आनी कितलो हुशार आशिल्लो सारको. आनी ताका आख्ख्या वाठारांत निमाय पंडीत म्हणून वळखताले लोक. आनी हो निमाय पंडीत आसता की तर्क म्हणजे वाद करपाक नाल्यार संस्कृत हितून सारको हुशार आसता. आनी जितले गांवांतले पंडीत आसता ते निमाय पंडीत तांकां कांयच नको हरयतालो. अशें म्हणटा की दुसऱ्या दुसऱ्या वाठारांतले लोक तेचे कडेन शिकपाक येताले आनी तो तांकां शिकयतालो. म्हटल्यार इतले सगळे आसून सरिया निमाय पंडीत भक्तीचे बद्दल आजून मेरेन काय उलयनासलो. तो दाखोवंक सोदतालो जे मेरेन गुरूची आज्ञा ना ते मेरेन आमी कितें प्रचार करूं शकना. तो जेन्ना ईश्वरपुरी ताका इनिशिएशन नाल्यार दिक्षा दिता तेच्या उपरांत तो प्रचार करूंक सुरू करता. पूण तेच्या पयलीं पयशी तेच्या शिष्य आशिल्ले ते येताले तांकां तो सगळे शिकयतालो, तत्व शिकयतालो, संस्कृत शिकयतालो, ग्रॅमर शिकयतालो. म्हटल्यार कृष्णा बद्दल कांय सांगिनासलो. अशे खुबशे एक दीस तेंच्या वाठारांत एक व्हडलोसो अशें म्हणटा की पंडीत येता. तेचें नांव आसता केशव काश्मीरी. तर हो केशव काश्मीरी इतलो विद्वान इतलो व्हडलो पंडीत आसता की तेणी सगळ्या भारत भ्रमण करून सगळ्यांक तो हरयतालो. हांगर वयतालो तांकां हरयतालो आनी तेंचे कडेन तमल पत्राचेर बरोवन थेयतालो, कागदाचेर बरोवन घेतालो की आपूण तुजे कडेन हरला म्हणून. जेन्ना समाचार प्राप्त जाता की हो केशव काश्मीरी बंगालाक येवपाचे आहा तर सगळे बाकीचे ब्राह्मण आसतात लिपोवन रावता. ते म्हणटा अरे आमी जर तेचे कडेन हरले जाल्यार आमकां बरोवन दिवचें पडटलें की आमी हरला म्हणून. तर सगळे ब्राह्मण म्हणटा एक काम करया आमी लिपोवन रावया. तो केशव काश्मीरी जेन्ना येतालो आनी तो व्हडल्या हत्तीचेर बसून येतालो, तेच्या फुडें बँड बाजा वाजताले आनी तेच्या फाटल्यान सगळे आनीक सेवक आसले आनी व्हडले ऐशो आरामान हालिशान हितून तो येतालो. व्हडले ग्रँड प्रोसेशन म्हणटा आमी तशें. तर चैतन्य महाप्रभू आपल्या शिष्यांक गंगाच्या तटार शिकयतालो. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना तो पळयता तो म्हणटा आपणें तुज्या बद्दल आयकलां, तुजें नांव कितें काय म्हणटा. आनी तो सांगता आपलें नांव निमाय आसा म्हणून. आनी तो ताका वळखतालो. आनी पूण तो निमाय म्हणटा की आपणें तुज्या बद्दलूय आयकलां. केशव काश्मीरीक सांगता की तूं व्हडलो विद्वान, तूं एक काम कर, ही हांगर गंगा आसा, गंगाचेर कितें तरी श्लोक म्हूण रचना कर म्हणून.
आनी जेन्ना केशव काश्मीरी याचना करता की गंगाचेर कितें तरी सांग म्हणून, तर केशव काश्मीरी इतले श्लोक म्हणटा, एका फाटल्यान एक 1 2 3 4 करून 100 श्लोक थंयच्या थंय जाग्याच्या जाग्यार थंय रचना करता. आनी तो चिंत्तालो की सगळे वा करता, सगळे ताळयो मारपाक लागता, ताळयो मारता की इतले सुंदर श्लोक केले म्हणून. पूण चैतन्य महाप्रभू जो निमाय पंडित आशिल्लो तो म्हणटा, तूं हे श्लोक म्हटल्यार ते बरें आसा, म्हटल्यार थोड्या श्लोकांनी तुवें चूक केला, तितून चूक आसा म्हणटा. आनी ताका खंयच्या खंयच्या श्लोकांनी कितें चूक केला सारकें सांगता. एक श्लोक आसता भितर तेणी म्हटलेलें की भवानी आसा, भवानी म्हणजे पार्वती देवी आसा, त्या श्लोका प्रमाणे तूं म्हणटा की भवानीक 2 घोव आसा, भवानी भरतू म्हणजे भवानीचो घोव आसा शंकराक, आनी तूं म्हणटा त्याच्या स्वामीचो आनीक दुसरो घोव म्हणजे 2 घोव आसा अशें अर्थ जाता. आनी केशव काश्मीरी चिंतूंक पडटा की आपणे इतले फास्ट ते श्लोक म्हटले तरी आसतना तुका कशें याद उरले काय म्हणून. आनी तेन्ना चैतन्य महाप्रभू सांगता, ज्या सरस्वती देवीन तुका आशिर्वाद दिला ते प्रमाणे तूं सगळे श्लोक म्हणू शकता. तेच सरस्वतीच्या आशिर्वादान हांव जे आयकता ते म्हाका याद उरता. त्या खातीर हांव एक श्रुतीधर आसा, म्हणजे जे कितें आयकता ते म्हाका याद उरता. आनी त्या खातीर हांव तुका सांगूंक शकता तुवें कितें म्हटलां आनी कितें चूक केला ती. म्हणजे केशव काश्मीरीक हे खूब सहन जायना. तो घरा वयता आनी ते रुमार वयता आनी थंय रडपाक लागता. आनी सरस्वती देवीक विचारता की अशें कशें जालें काय म्हणटा की आपूण येदो व्हडलो पंडीत, पूण येदेशे ल्हान भुरग्यान म्हाका हरयलो आनी आपूण तें उत्तर दिवंक पावोंक ना. तूं म्हाज्या तोंडार सदांच बसताली, पूण आयज कित्याक बसोंक ना. तर सरस्वती देवी तेच्या स्वप्नान येता सांगता, आयक म्हणटा, जो भुरगो आसा तो सादारण भुरगो न्हू, तो म्हाजो स्वामी म्हणटा, तो स्वता कृष्ण आसा म्हणटा आनी तेची तूं शरण घे. तर केशव काश्मीरी दुसऱ्या दिसा वयता आनी चैतन्य महाप्रभूची शरण घेता आनी म्हणटा की आपली व्हडली चूक जाली की आपूण तुज्या वांगडा तर्क केलो म्हणून, तर आपणाक तुजे शरणेन घे. तर म्हाका दिसता आयज मेरेन इतले लिला पळोवया आमी. फुडें चैतन्य महाप्रभूची खूब लिला आसा कशें कशें ते आमी फाल्यां घेवं शकता.